हांव आसा सांग्यार प्रायमरी हेल्थ सेंटरार आनी हांगा हे प्रायमरी हेल्थ सेंटराक सांग्यार कितलेशेच लोक दिसाक ट्रिटमेंटा खातीर येतात आनी पूण हांगा जेन्ना ट्रिटमेंटा खातीर येतात तेन्ना खंय तरी जे डॉक्टर जावं या नर्स आसा तेंचे कडल्यान खंय तरी जे पेशंट आसा तेंकां कॅरलेस केल्ले वयता अशे कितल्योश्योच कागाळी येयल्ले आसा। आतां रातीच एक जे बारीक भुरगे जे एक दादलो घेवन येयल्लो ते कितलेशेच वेळ ताका रावपाक पडले ते खातीर तेणें व्हिडिओ केलो आनी आपले कितें प्रॉब्लेम आसा हें सगळें सांगलें मिडिया समोर सांगलें। पूण आतां हांगा पळोवपाक गेले हॉस्पिटलांत जाल्यार खंय तरी डॉक्टरूय बी कमी आसा नर्स्यो बी कमी आसा ते खातीर जो लोड आसा डॉक्टरांचे तोय बी दिसोन येताच। पूण खंय तरी जेन्ना पेशंट येता हांकां ट्रिटमेंट दितना खंय तरी ट्रिटूय बी सारकें करपाक जाय जेणे पेशंट जे आसा ते खंय तरी रागावपाना आनी डॉक्टराकूय बी कॉपरेट करतले। आतां ह्या हॉस्पिटलाक खंय तरी कितलीशीच वर्सां ओल्ड बिल्डींग आसा न्यू बिल्डींग आसा ती अजून उद्घाटन जावना ती तशीच आसा आनी हांगा डॉक्टराची शॉर्टेज आसात आनी एचओ जी आसा ती बी बरी काम करता। पूण हांगा ज्यो रिक्वायरमेंट आसा ह्यो रिक्वायरमेंट ना। सो जे हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हांणी खंय तरी हांगा हे सगळे जे डॉक्टर आसात हे जे हांगा रिक्वायरमेंट आसा तेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा जेणे हे जे हॉस्पिटल आसा हे स्मुथली चलतले आनी लोकांक बरी सेवा मेळटली। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर।